भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जुआंव परमणे शुभ वार्ता अविस्वर 1 ओळी 7:8 अविस्वर 1 ओळी 7:8 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48. मगाचे न्हू आज आयच्या दिसाक देवाक आमी अर्घ दिता आसतना देवान आमकां अपुर्बायेचो दीस दिला. आज संवसाराच्या कोनशांतून तुमी आज सकाळीच्या मागण्यान भाग घेवन आसात. देवाच्या उतरांत आमी बळवंत जाते आसात. देव आमच्या सांगाता आसा. हर एक दीस देव आमचे समस्या परिहार करता. आज जांफ्रो तुमी खंतिश्ट जावन उठला जांफ्रो. आज जांफ्रो एक गिरारे तुमच्या मोतीन बघून आसा जांफ्रो. तुमी अस्कस जाला जांफ्रो. तुमचो आत्म तयार आसा. कूड तुमकां सांगात दिना जांफ्रो. तुमी कांगाल जाला जांफ्रो. जांफ्रो आयचो दीस कसो चलोवन वरचे म्हणल्यार व्हडली एक झाडाय तुमच्या तकल्यार आसा जांफ्रो. जांफ्रो आज ऋणकार येतात गी ना आज वयस जालें गी डॉक्टराले वचूंक जाय गी. खंयचे टेस्ट आसा गी इंटरव्यू आसा गी हे कामा खातीर वाट पळोवन आसात गी. सकाळच्या वेळारच आमी देवाच्या मुखार उबार या. कित्याक आमचे सगळे काळीज झाडान भरले काळीज अस्कत कशें जिवीत सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. आज आमकां उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48 आमकां म्हणटा की जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें. जेजून प्रत्येक त्या नातानियेलाक जाप दिवन म्हणलें की फिलिपान तुका आपोवच्या आदी आंजराच्या रुखा मळी तूं आसतना हांवें तुका पळयलो. फिलिपान आपोवच्या आदी तूं आंजराच्या रुखाच्या मुळांत आसलोय त्या दाळास हांवें तुका पळयला. अपुर्बायेचे उतार पळया. हांवें तुका पळयला जेजू म्हणटा. आज हांवें तुका पळयला. आज रोनाल्ड जेजू तुका पळोवन आसा. आज जोस्पिन जेजू तुका पळोवन आसा. फिलीप जेजू तुका पळोवन आसा. आज जोसेफ जेजू तुका पळोवन आसा. आज जण एकल्याक म्हणटा गे आज जेजू तुका पळोवन आसा. नॅन्सी जेजू तुका पळोवन आसा. आज जुडीत जेजू तुका पळोवन आसा. जुलियाना जेजू तुका पळोवन आसा. तुजे समस्ये जेजू काडीत आसा. कित्याक तो मोगाळ आमचो इश्ट. आराम करया जेजूच्या नांवान आयचो दीस.
जेजूच्या नांवान आयज आरंभ करता आसतना हो दीस दिल्ल्या देवाक आमी अर्घ दिवया. हो दीस दिल्ल्या आमच्या रचनाराक एकडी उडास कान बापा तुका आमी अर्घ दिता. कित्याक आपुरबायचो आज एक बरो दीस तुवें आमकां फावो केले आमचे दोळे धांपया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा बापा हर एका दिसा तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय बापा. बापा कश्ट अनवरान इरारान बेजारान समाधानान आज आशिर्वादांनी हर एक घडी तूं आमच्या सांगात आसाय बापा. बापा कोणेंय सांडल्यार तुवें आमकां सांडूंक नाय बापा. तुज्या विस्वासी मोगान सदांच तूं आमकां वेंगमान आसाय. त्या तुज्या वर्त्या काकोती खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिनवासताव. मोगाच्या न्हू आज वाचचे आमी जॉन चॅप्टर 1 वर्स 48 आपुरबायन आमकां त्या सुते जेजू नतानेलाक म्हणटा. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 47 आता सुरू करूया. 47 48 आमी एक कडेन वाचचे हांगा म्हणटा की देवाचे तरब आपुरबायन नताल्यान जेजूक विचारले तुका कशी म्हजी वळख. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जेजून ताका आपणा सरशी 47 आपणा सरशी आता नताने पळोवन जेजून म्हळें पळया एक खरो इस्रायलकार हाचे थंय कापाट कसलेंच कापाट ना. वर्स 48 म्हणटा की नताल्यान जेजूक विचारले तुका कशी म्हजी वळख. हांगा म्हणटा की पळय 47 म्हणटा आपणा सरशी आता नताने पळोवन जेजून म्हळें पळय खरो इस्रायलकार हाचे थंय कसलेंच कापाट ना. वर्स 48 नताल्यान जेजूक विचारले तुका कशी म्हजी वळख. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवच्या आदी आंजराच्या रुखा मळी तूं आसतना हांवें तुका पळयला. हांवें तुका आंजराच्या रुखा मुळान आसतना हांवें तुका पळयला. ह्या पुरबायची वळी एक घडी आमच्या मोतींत आमी कांसोवया, आमच्या काळजांत आमी जागोवन दवरया. कित्याक आंजराच्या रुखा मुळी आसता आसतना फिलिपान आपोवच्या आदी हांवें तुका वळखला. पळय जेरोमिया 1:5 हर एक वाचले उतार आमी तुका आवयच्या गर्भांत रसच्या आदी हांव तुका जाणा जावन आसता. हांगा म्हणटा की फिलिपान तुका आपोवच्या आदी हांव तुका वळखते आसा. म्हळ्यार नतानेल आवयच्या गर्भांत रसच्या आदी देवाक नतानेला विशयान कळीत आसलें, सोम्याक नतानेला विशयान कळीत आसलें. मगाचे न्हू आमच्या जिविताचे हर एक मांडवळ देवाक कळीत ना गी. कितले आमी टेन्शनान बुडटा देदस्पद जावन आसा. एक घडी आमचो विश्वास स्ट्रॉंग करया, घट करया. आज नतानेल म्हणटा वळी पळय 49 पळय 49 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 49 आमी या 49 नताल्यान ताका जाप दिवन नतानेलान जेजूक जाप दिवन म्हळें की मेस्त्री तूं देवाचो पूत. कित्याक म्हजे विशीं सगळें तूं उक्तें कळीत आसा. मेस्त्री तूं देवाचो पूत, मेस्त्री तूं म्हजो सोडवणदार, मेस्त्री तूं म्हजो जीव दातर, मेस्त्री हांवें कोणा सरशी वचूं तुजे लागीं आयला. जिवीत तुजे लागीं आसा. हांव पेद्रू म्हणलो लगे सोम्या आमी कोणा सरशीन वचूं तुजे लागीं आसा. उतरां सासणी जिविताची ती सासणी जिविताची उतरां हर एक दिसा आयकाची मात्र न्ही आमी जिरेची आस पळया. उत्पत्ती पुस्तकांत 26 ओळी 11 आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर पळया हागाराच्या विशयान देवाचे उतर आमकां म्हणटा की हांवें पळयलें. एक वाचचे आमी जेनेसीस चॅप्टर 16 वर्स 11 एक वाचया. आनी देवदूतान तिका म्हळें आतां तूं गर्भेस्त आसाय आनी एका पुताक तूं प्रस्तुत जातलें आनी ताका इस्मायल म्हूण तुवें इस्मायल म्हणून ताका नांव तूं दितलें. हागाराक देवाचो दूत म्हणटा की मुखार कित्याक तुज्या कश्टान सर्वेस्परान तुजो ताळो आयकला. तुज्या कश्टांत सर्वेस्परान तुजो ताळो आयकला. तुज्या कश्टान सर्वेस्परान तुजो ताळो आयकला. आमच्या कश्टांत देव आमचो ताळो आयकता. मोगाचे न्हू आज हागाराक देवाचो दूत म्हणटा की तुज्या कश्टांत देवान तुजो ताळो आयकला. तुजो ताळो आयकला. आमी तुमी चिंती नाका, आमी कोणय चिंचे नाका. आमी कश्टान बोब हाक मारली देवान आयकला ना. देवान आमचो ताळो आयकते आसा. देव आयकते आसा. कित्याक देव आमकां निवारूंक हर एक दिसा आमच्या लागीं आसा. परतून म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत 21 ओळी 17 पळया. जेनेसीस चॅप्टर 21 वर्स 17 एगडी पळया आमी. भुरग्याचे रडणे देवान आयकलें. पण इस्मायलाक त्याच उदक मेळनातलें ल्हान भुरगो आनी हागार भुरग्याक पयस व्हरता. भुरग्यान म्हज्या दोळ्या मुखार मरोंक नजो. त्या
मरुभूमी सुवातेर भुरग्याक कुशीन पयस दवरन हागार पयस सोसून बसता आनी भुरगे उदका खातीर रडोंक सुरू जाता ल्हान भुरगे उदक रडटा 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 हांगा उतार परतून वाचचे आमी भुरग्याचे रडणे देवान ऐकले भुरग्याचे रडणे देवान ऐकले आणि देवदूतान हागाराक उलो आनी करून विचारले देवदूतान हागाराक उलो मान विचारले गे कितें जाले हागार कितें जालें हागार भिये नाका भुरग्याचे रडणे देवान भुरग्याचे ऐकले रडणे देवान ऐकले कितें जालें हागार कित्याक तुजो भुरगो रडटा कित्याक तुझे भुरगे रडटा तूं भिये नाका भुरग्याचे रडणे देवान ऐकला हे पुरा ओळी इल्लेशे आज आमी ध्यान दवरया भुरग्याचे रडणे देवान ऐकले हागाराचे ती गर्भे आसल्या वेळार देवान तिच्या कश्टान तिचो ताळो ऐकलो हांगा नातानएल जेजू म्हणटा की ज्या आंजराच्या रुखा म्हण आसता आसतनाच तुझ्या विशयान म्हाका कळीत आसा नाता कोणे फिलिपान सांगच्या पयलेच सगळे म्हाका कळीत आसा कित्याक ही ओळी म्हणटा म्हणल्यार देवाक आमच्या जिवितान कितें जालां कितें जाता आसा कितें जावचें आसा ते सगळें देवाक कळीत आसा कित्याक म्हज्या मोगाची न्हू ताची नदर ताणें आमचेर लायलेली आसा त्या खातीर म्हणटा की परत निर्गमनांत 23:7 पळया एक्सोडस चॅप्टर 3:7 आमकां म्हणटा की इस्रायल पर्जा इजिप्त गांवांत कश्टांत आसतना तांणी मारले बोब देवाच्या काना पडटा आनी देव म्हणटा की हांवें तांचे दळदीरपण पळयलां तांचे कश्ट पळयलां तांची दोळ्यांतली गळची दुकां हांवें पळयलात हांव शांत बसतलो देव न्हय म्हजी परजा रडते आसात म्हजी परजा कश्टान आसात म्हजी परजा दुकान आसात म्हज्या परजेक निवारूंक जाय हांवें कित्याक म्हणल्यार ती रडटात म्हज्या भुरग्यांनी रडोंक नजो म्हज्या भुरग्यांनी आज कश्टांक नजो म्हज्या भुरग्यांनी आज भिरांतीन बुडोंक नजो म्हज्या भुरग्यांक म्हाका बचाव करूंक जाय त्या खातीर मोयशेक म्हणटा की मोयशे तुवें वचूंक जाय इजिप्टान मोगाच्या न्हू देवाची नदर हर एक घडी आमच्यार लायलेली आसा हर एक घडी देव विश्वासी जावन आमच्या पक्षान आसा त्या खातीर आज आमी मारले हर एक बोब देवाच्या नदरेर आसा हांगा तोबितान आनी सारान दोगांय जाणी मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले आज सुमार 4.5 लोक आमी सांगात हर एक दिसा मागते आसा आमचे आज इतलेच की आम्ही थांबन असताना बोब मारते रावया थांबन असताना मागून रावया थांबन असताना देवा उलो मारया एक पवित्र जिवीत आम्ही जियोवया देव आमच्या समस्येतावन आमकां सुटका लाभयतलो देव आमच्या अनवरांत आमकां निवारतलो जावं फुरो काम मेळना जावं फुरो विजाचे समस्या आसा जावं फुरो दिसपडते कश्ट दिसपडतो ग्रास म्हणल्यार बरी दिसपडते कश्ट की आमच्या जिवितांत दिसान दीस सोडून वेते आसा जाल्यार फुल स्टॉप करतलो देव आमच्या सांगाता सदांच आसा उडास चोवरा कश्टांत थावनी आमकां आमचो देव समाधान लाभोवन दिता त्या खातीर आमी त्या देवाक अर्घ दिवया स्तुती करया एक गायनाद्वारे आनी परत 2 टेस्टिमनी आयकून टेस्टिमनी द्वारे आमचो भावार्थ घट्ट करया कशें त्या भावाचे मागणे आयकून देवान ताका निवार आयला तसो देव म्हज्या मागणे आयकून म्हाका ह्या संकश्टांत समस्येंत सुटका आनी सडवण लाभयतलो गायनान आमी जण एकले भाग घेवया Tuve संकली वा
तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ. Praise the Lord. I am Benny from Chandigarh. Wish to give testimony for the 5th time. One Muslim girl conceived soon after her first child. Doctors told her to go for abortion as there are chances of danger for the life of the mother and the child since the child was born through cesarean. She did not want to go for abortion. When she confided with me, I told her not to worry. I sent a petition to Divine Mercy Center to pray and send me the Word of God. I sent the same to that girl in Hindi version and asked her to trust in Jesus and repeat the same. Though she is a Muslim girl, she trusted in Jesus and repeated the Word of God. Last month she delivered a baby boy through cesarean. Both mother and child are fine. Another testimony regarding my daughter who was suffering from dengue and typhoid. My children and I started repeating the Word of God given by Divine Mercies group. Now my daughter is cured completely and started going to the office. I thank God for these miracles in my life. Not only these, I got many favors through Divine Mercy prayers. I also thank Jesus for giving us Brother Prakash and his team, through whom thousands of people and myself came more closer to God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव बेला ओलिवेरा उलयतां. म्हजी दुयेची टेस्टिमनी दिवंक. ताचें नर्सीचें एक वर्स शिकोवप जावन एडमिशन जायना जालें, रिजेक्ट केलें. ब्रदर प्रकाशाक आमी पेटिशन धाडलें आनी तांणी देवाचें उतर धाडलें. देवाचें उतर आमी म्हणत रावलीं आनी 2-3 म्हयन्या फाटीं ताचें एडमिशन बरे भाशेन जालें. देखून हांव देवा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आर्गां दितां, दिन वाचतां, वाखणटां. जायते उपकार देवान आमकां केल्ल्या पासत. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या जम्याचेर, तशेंच सगल्या यज्ञिकांचेर, डिकनांचेर आनी तांची सगली तांची फामिलीचेर आशिर्वाद मागतां. देवान तांकां बरी भलायकी फावो करूं आनी देवाचो वावर तांणी मोगान, शांतीन फुडें व्हरूंक. 5 बासुण्यो आमी जणिकले उसारया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकून देवाक आमी आज अर्घा दिवया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार, तुका उलो मारतनाचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Sirach chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या बियेतल्यांची दया करता. Sirach chapter 2 verse 7. सर्वेस्परा बियेतल्यानो ताच्या काकुळतीचे भरवसो दवरा, तुमी पडना जावच्याक वांकडी वाट धरिनाका. हांव लंडनांतल्यान उलयतां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मेरी अंतोनी पायसा. ही म्हजी 4थी टेस्टिमनी. आनीक आतां म्हज्या व्हडल्या भयणीचो नातू लंडनांत शिकूंक आयिल्लो. ताका 2 वर्सांची एक्सटेंस विजा जाय आसली. ताणें एप्लिकेशन घाल्लें. 4 हप्ते टायम दिले. तातूंतूनच तो दीस उरले. आतां आमकां इल्लें टेन्शन जालें. आतां काले जाता फाल्यां म्हणून. मागीर आयतारा दीस हांवें पिटिशन घालें. सोमारा दीस ताची विजा आयली. देवाक अर्घ आनी होगळाप आनी महिमा. तशेंच प्रकाशाक आनी प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.
हॅलो, हांव युएसएंतल्यान उलयतां. सप्टेंबराच्या 7 तारखेक हांवें एक पिटिशन घाल्लें म्हज्या जावयाक UK वचूंक. ताचे बरोबर डॉक्युमेंट्स रेडी जावन हेच्या खातीर म्हाका जाय म्हणून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी त्या प्रमाणे हांव तें वाचिता आसलें. वाचिता येताना म्हाका तें येता आसली. ताचे बरोबर डॉक्युमेंट रेडी जावन पयशांची डिलिव्हरी जावन तो UK वचून पावलो आनी ताचे स्टडीज ताणें स्टार्ट केल्यात. त्या देखून ताणें देवाक हांव अर्पण दितां. आमचे बसून मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगाचे न्हू एक घडी आमचे दोळे धांप्या. संवसाराचे विंगड विंगड सुवाते थावन तुम्ही ह्या मागण्या आयकून आसात. सर्वेस्पर देवस कशे हागाराक म्हणा लागलो इस्मायल कित्या रडटा, कित्या तुझे भुरगे रडटा. आज देवान तुझे मागणे आयकला. भुरग्याचे रडणे देवान पळयला. हर एक दिसा आज आमच्या कुटुंबाची आमी रडोन आसा जावं फुरो. भुरगीं रडटात आवय बापाय खातीर जावं फुरो. पिडेस्त आमच्या घरान कोणी पिडेस्त जाला जावं फुरो ना बेबद्यापणा खंयची सकत आमच्या जिवितान काम करता जावं फुरो. आज एकामेका आमी रडटा गी जावं फुरो. आज आमी ददस्पोर जाल्या गी. हो दीस आयचो कसो आज आराम करचो म्हणून आमी खंतीन आसा गी. ह्या दिसा ह्या व्यक्तीक आमी कशे आज समजून व्हरचे हँडल करचे म्हणून तूं आज कश्टान आसाय गी. जावं फुरो तुजो बॉस, जावं फुरो तुजो घोव, जावं फुरो तुजी बायल, जावं फुरो कोणी व्यक्तीक ह्या दिसा तुका समजून व्हरूंक कश्ट मारता. आज सुमेच्या हातान त्या व्यक्तीक समर्पण दी. देव ताका समजून व्हरतलो तुवें न्हय. त्या खातीर त्या व्यक्तीक सुमेच्या हातान समर्पण दी आनी खालत्यापणान काम कर, शांत रितीन काम कर. देव तुझ्या कुमक्याक येतालो. उसांबळ जायनाका. उसांबळ जावची कामां आनी उसांबळची संवय देवसराची देवसराची. समाधान हाडटलो तो देव. हर एक दिसा तुका समाधानान बेसवान आनी कृपेन भरतलो. एकडे मागया मोगाळा बापा आमी सगळ्यांक आसल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता आनी आमचे कोणें पुरो माग म्हणला तांकांय तुज्या मुखार उबारता. बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जण एकल्याक आशिर्वादीत कर बापा. बेसवानी भर बापा, कृपेन भर बापा. तांचे समस्या तूं कळयता. कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा आज, कोणाक किमो घेवंक आसा बापा आज, कोणाचे मेडिकल टेस्ट आसा बापा आज बापा, कोणी कामा खातीर इंटरव्यू घेता आसतात बापा. जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता बापा. बापा आयसीयूंत आनी वेंटिलेटर्स आमच्या भाव भयणीची काकूत कर बापा. तांचेर नदर लाय बापा. बापा तूं आमच्या जण एकल्याचे रडणे आनी मागणे आयकतलो देव जावन आसा. कितें म्हण चाट करन आसात हांचेरी नदर लाय बाबा. सकाळी वेग्गी उठोवन तुझे उतर आयकूंक ती तयार जावन ह्या स्वते रावलात बापा. तांचे दराळ दिश्ट लाय बापा. सगळ्या वायटांतून तांकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मोगाचे न्हू विशेष एक मांडावळ ह्याच म्हणल्यार फाल्यां थावन 30 तारीख परवा 1 तारीख हांगा विशेष एक कन्वेन्शन त्यांनी तयार करून दवरला. हे जसं डिवायन मर्सी रिट्रीट सेंटर शर्ली कासा बांदा हे रिट्रीट सेंटर आसतले महाराष्ट्र आनी गोवाच्या बॉर्डरार. डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर ते जावन आसा. थंय 2 दिसाचे वर्थ ते कन्वेन्शन सकाळी 9:30 तावन 5 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेचें आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी जणकल्या पिढे वता गरजे वता खातीर विशेष मागणे. फाटल्या दीस जावन तुमी एक न्हय 2 नामान बरी म्हण भेटयतात म्हणून आमकां भरवंसो आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या कन्वेन्शन कंटिन्यू मागा. सांगा गोंयांत आसल्या आमच्या भाव भयणांक आनी सांगा ता मेळून एवकरिस्तांचें आराधन करया. ताची उतरां बळवंत जावया. सगळ्या समस्यांतून जेजूस परिहार करतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू तशेंच अनेक कन्वेन्शन आसा. होली फॅमिली चर्च विजयपुरा चिकमंगळूर त्या सुवातेर 1 आनी 2 तारखेर 1 तारखे 30 तांचे सगळे टीम आनी लिडर्स सोलोन व्हरता. याजक मेळून सोलोन व्हरतली. 2 तारखेर हांव त्या सुवातेर आसतलो सकाळी 9 वरां तावन 5 वरां पर्यंत. थंय अर्घ वाकाणी शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेचें विशेष आराधन. ह्या सगळ्या मांडवळ भितर मागा आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. आनी आमी हर एक कन्वेन्शनां तुमचे खातीर मागतले. तुमची गरजो हर एक दिसा आमचे 26 वरां विनवण्यांत आमी मागतले. देवच तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान पवित्र आत्म्याच्या फळान आनी देवाची उतरान तुमकां तो बळवंत करूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव लिल्ली कोडयाळतान USA खातीर पयन बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागूंक विनंती केल्ली. हांव आतां
बऱ्या तरान कांयच अडकळ नासतना USA पावल्या. त्या खातीर दोनूय देवाक अर्गां दिता. अर्गां जेजू, होगळाक जेजू, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हांव कोडयाळच्यान उलयतां. हांव सद्याक भायल्या गांवांत आसा. म्हजे 2 सॉक्स दिवंक आशिल्ले. पयल्यान पयलें म्हज्या धुवेक 4-5 म्हयने जावन दुबायन काम नासलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी ताका काम मेळ्ळें. आतां तें संतोशान कामाक वेता. दुसरी म्हाका 2 वर्सां शेळ्यो कोंकली आसली. कितले वखद केल्यारय बरी जावंक ना. ते उपरांत डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी देवाचें उतर दिलें. तें हांव रिपीट करीत आसली. कोंकली म्हजी घोण जाल्या पूण शेळ इल्ली आसा ती रावतली म्हूण हांव पातयेतां. म्हजी ही पिडा गूण केल्ल्याक आनी म्हज्या चेडवाक काम मेळशें केल्ल्याक देवाक जावं अर्गां, स्तुती, होगळाक. थँक्यू जेजूस. हांव म्हजी ही टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार 1 वर्स जावन मस्त सुमार सेरीक येवन आसले. मस्त सुमार प्रोफायल्स पुरो येवन आसले म्हाका. पूण जाल्यारय खंयचेय मॅचींग नासले प्रोफायल आनी मस्त रिजेक्शन्स जाल्ले. लायक म्हजे थंय इवन तेंचे थंय मस्त रिजेक्शन्स जाल्ले. सो खंयचे सुटेबल प्रोफायल म्हूण नासले. सो इवन रेपटी येतले 1-2 लायक मॅचींग येतले पूण जाल्यार ते रिजेक्शन्स जाल्ले मस्त. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ब्रदर प्रकाशान तेंच्या टिमान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. वर्ड ऑफ गॉड ते सद्दां रिपीट करते रावलो आनी तशेंच म्हाका 15 डेसा भितर एक बरी एक सैरी केली आनी ती म्हजे प्रोफायलाक मॅच जाल्लें. सैरीक जावन आसली आनी बरें प्रोफायल तें बरें फॅमिली बॅकग्रावंड. हांव काल जावन देवाक अर्गां दितां. एक उरतें अजाप केल्ल्या बसत म्हज्या जिणेंत आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेज्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तेंचे मुखले मिसांव बरे रितीन जावंक देवाची कृपा आनी आशिर्वाद हांव मागून घेता. हांव फेलिक्स म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव म्हजे विजा पासत ट्राय करनासलो आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलेलें आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपान दिल्ली वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलो आनी म्हजी विजा स्टॅम्प जावन येयल्यार हांव साक्स दिता म्हूण बसयल्लें. म्हजी विजा स्टॅम्प जावन हांव बरो करून माल्टा पावला आनी म्हाका 2 वर्सां जावन बॅक पेन आसलें. ती आतां संपूर्ण तरान गूण जाला. देवाक जावं अर्गां आनी होगळाक. डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा म्हजे पासत मागल्याक. थँक्यू जीजस.